पूण पयलीं आमी पळयलें की कांय फार्मर्स प्रोटेस्ट केलो तांणी. इवन सांग्यार जेन्ना सभा जाली तेन्नाय थंय प्रोटेस्ट जालो, थंय बोवाळ जालो. हांगच्यानूय आमी व्हिडियोज पळयल्ले की फार्मर्स प्रोटेस्ट करता. फार्मर्स नाच म्हणटा तुमी हांगा. फार्मर्स प्रोटेस्ट करता जर जायत्या फार्मरांनी मिडिया घेवन आपल्या फार्मान वचून हें आपल्या कल्टिवेशन म्हणून दाखोवचें. ही कल्टिवेशन ना म्हणटा तुमी? ना, एब्सोल्युटली ना, कारण हांवें 3 तास हांगा टूर केल्लो आसा. कल्टिवेशन आसा एक जाग्याचेर आसा, फक्त एक 2 ते 3 हजार स्क्वेअर मिटर एरियेक भितर पेद्रू म्हणून एकटो आसा, ताचें कल्टिवेशन थोडेंशें आसा. तेंय रस्त्याच्या मेन रोडाच्या सायडीन आसा. सो ताचे विशीं आमी कितें दुमत ना, पूण ताणें आतां मुखार आनी 20,000 स्क्वेअर मिटर जमनीक ह्या 4-5 दिसां भितर फूट मारून नवे जागा हाडोवपाचो प्रकार केल्ले आसा आनी येद्यो रोपट्यो घाल्ले आसात. गेल्या 3 वर्सां पयलीं IIT येता म्हणटा तेन्ना कांय लोकांनी हांगा खोपी बांदपाचो प्रयत्न केल्लो आनी ताच्या नंतर त्यो खोपीय बांदल्यो. उद्देश एक आसा, ताजेर हांव मागीर सांगता. खोपी बांदून जागो क्लेम करप काय एक म्हणजे एक खोपी आमी पळयतात ते तुमी पळयले आसा. एक खोपी बांदल्यो, एक खोपी जाली, ताका एक वय केली, सादारण 3,000 स्क्वेअर मिटर 2,000 स्क्वेअर मिटर घेतली. एक 2-3 वर्सांनी भायले जे राजस्थानी आसात तांचे कडेन एप्रोच केलो की आपलो एक प्लॉट आसा, आपूण सेल डीड बी मागीर करता. सद्याक आपले प्रोसेस आसा, चालू घाल्लो आहा आनी एक एप्लिकेशन सरकारी दरबारांतली दाखोवप ताका की हें पळय आपणी सरकारा कडेन हें केल्लें आसा, ही जमीन म्हगेली, सद्याक तूं बांद. आतां एक जर 2,000 स्क्वेअर मिटर जमीन कोणाक 5-10 लाखांक मेळटा, ते लोक येतात हांगा घर बांदतात. कितें जाता तें जावन सवाय भितर जमीन ह्या जाग्यार जाल्ले. ह्या जाग्यार तुमी पळयले आसा, हांव तुमकां दाखयता. आय थिंक ज्या जाग्याचेर 3 राजस्थानी, एक हनुमंत म्हणून आनी एक बाकीचे 2 जाण, तांणी परमनंट स्ट्रक्चर्स उबे केले, बरे फीट कॉन्क्रिटाचे स्ट्रक्चर्स उबे केले. ताचे नंतर कोणी तरी कंप्लेन दिली आनी ते मोडले गेले वले, डिमॉलिश केले. पूण तांकां जेन्ना विचारता तेन्ना म्हणटा, कोण एकटो म्हणटा आपल्या कडच्यान 10 लाख घेतले, कोणी घेतले, अमूक एकट्यान घेतले. ते शेतकरी म्हणटा हांगा. शेतकरी म्हणप, खोप घालप, मातशी लाकडी वय करप आनी तो जागो कोणाक विकप, ती खोप काडली दुसरे कडेन व्हेली, परत एक फावटी विकप, हो धंदो चल्लेलो आसा. हे हांगचेच लोकल, हे लोकल आसात, हे सांग्यावेले लोकल. ह्या जाग्यान केन्ना हांव म्हणना की आतां जे क्लेम करतात ते फार्मर न्ही, ताचे भायरय आसात. ते आयज एखादे वेळ कोणी आयलना जातलो, केन्ना येतलोय बी, म्हाकाय खबर ना. पूण अशा लोकांनी हांगा जमनी विकपाचे प्रकार केल्ले आसा. म्हणजे म्हाका एकच आमच्या सांग्यावेले आनी गोंया भितर जर एखादे वेळ सरकारी जमनी भितर कोण तरी आपलो टेम्पररी स्ट्रक्चर घालता, एक खोप घालता आनी मागीर ती जमीन विकता, हें बरोबर काय? IIT सारको प्रकल्प हो बरोबर? जेन्ना शेतकरी म्हणटा की आपल्या शेताची प्रत्येक शेतकऱ्यान येवचें आनी दाखोवचें ही पिकावळ म्हजी आसा, हांगा म्हजें काजूचें प्लांटेशन आसा, हें म्हजें शेत आसा, पॅडी फिल्ड्स आसा किंवा रबी फिल्ड आसा, कितें आसा, हांवें हांगा कल्टिवेट करता, हें दाखोवचें. सुरवातीक भितर सरतनाच ते दाणे तोणे घेवन येतात, गाळे घालतात, भितर वचपाक जायना. पयर हांव गेलो तेन्ना पेद्रू म्हणटा ताजी बायल आसा, ती म्हज्या आंगार दाणे तोणे घेवन आयली. हांव म्हणलें सरकारी जमनी भितर एक आमदार म्हणून म्हाका भितर वचपाची हें ना, सवलत ना, तुका आमदार येत जाल्यार मारतले म्हणटात. तुजेर आपूण ST वुमन म्हणटा आनी आपूण तुजेर एट्रॉसिटीज एक्ट घालतली आनी म्हाका धमकावणी दिता, आपूण तुका खंयच्या हातून भितर मॉलेस्टेशना भितर अशें घुस्पायतली म्हणून करता, अश्यो धमकी घालतात. जण काय भितर वचपाक. हांवें म्हणलें म्हाका फक्त पळोवन न्ही तुमचें शेतां, तुमकांय कितें करून दिवपाक जाय न्ही शेतां, ना तुवें दिवपाक ना, आमगे शेत बीत कांय नाय, आमगे जोळोव खंय हाडटले आमी. आतां पेद्रूच्या बायलेक जोळोव मेळपा खातीर IITचो प्रोजेक्ट आमी शिफ्ट करुया.